साऊथ गोवा जिल्हा पंचायत फंडान म्हणजे आमच्या वाठारांतले कवळे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब गणपत नायक यांच्या पुढाकारान जवळ 55 सिटींग बेंचीस तांणी घालपाचें ठरयलें. ताच्या फावंडेशन स्टोन आज तांच्या हातीन जालो आनी अशा वेळार तांच्या बरोबरूच उपस्थित गांवचे सरपंच मनुजा नायक, तशेंच स्थानीक पंच प्रिया बाब विठोबा, तसेच मानोडेचे बाब वामन, वाडी तळावलीच्या पंच, तसेच उपस्थित सगळे आजी माजी पंच सरपंच आणि नागरीक. एक खूब बरी गजाल आसा आनी बरो इनिशिएटीव आसा बाब गणपत नायक हाणें घेतलो. आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांत एक सदांच अशें वातावरण आसता की सांजच्या वेळार सगळे आजूबाजूचे लोक आसता एक कडेन येवन गोश्टी करता आसत किंवा आपली सुखदुख्खां आसत ती एकामेकाक शेअर करता. आनी अशा वेळार ते खंयी वचपाक जागो सोदता, तांकां योग्य सुविधा मेळचे आज हे सिटींग बेंचीस कवळे पंचायतभर वेगवेगळ्या वॉर्डान हे घालून दितले. त्याच बरोबर काही वाठारांत जे बस स्टॉप बसी रावता ते कशें आसा बस स्टॉपारूच रावता अशें ना, काही जाग्यांचेर बसीस थोड्या जाग्यांचेर रावता ज्या कडेन उबे रावन तांकां वतान उबें रावन तांकां थंय बसीक रावचें पडटा. अशाय जाग्यार काही ठिकाणी हे सिटींग बेंचीस बसीत वतले. त्या खातीर बाब गणपत नायक हाचें हांव अभिनंदन करतां. अशेंच बरें काम ताणें जिल्हा पंचायत फंडा मार्फत जे लोकांक उपयुक्त आसा अशीं कामां मुखार करत रावची अशी विनंती करता. आनी बाब जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय विनंती करता की बरें काम ताणें करचें, कारण आमच्या मडकय वाठारांत एक सदांच आमच्या आमदाराची एक सदांच सांगप आसता की जें काम करता तें बरें जावपाक जाय आनी लोकांक उपयोगी अशीं कामां जावपाक जाय. त्या खातीर अशीच सगळे जे पंचायत आसा जिल्हा पंचायत आसा सगळे मेळून आमी अशीच बरी कामां करत रावया अशी आस्त बाळगता. तर्फे एक टेंडर काढला मांग आशिल्ल्यांची आनी सरपंचाची फूल पंचायती सिटींग बेंचीस बांदली. ताका ग्रेनायट आसा म्हणजे आमी पयलीं हांगसर हार्वर्ड एरिया आसल्या कारणान लोखंडी बाब कमी केल्या. लोखंडी घातली तर रोखडी कळून येता म्हणून आमी पयलो 25 झाडपी भितर पयलीं आमची हें काम अशें बांदचें आनी कोणें बांदूना. फस्ट प्रोजेक्ट हो दुर्बाट कंप्लीट केला. आतां आमी कवळे स्टार्ट केला. चारय पंचायती म्हणजे वाडी तावली दुर्बाट आनी कवळ्यान बांदवडे हे साधारण 5.5 हो टेंडर. कोणा हे पॅसेंजरा खातीर का पॅसेंजर जावं जाणटे लोक कोणी बसतात तांचे खातीर आनी
मेन म्हणल्यार सावळे बांदून घेतात तुजे वता घालूं नाका कित्याक रेडनेट ते फाल्यां थंय पडटले कळ्ळें तुका म्हणजे जाणटे लोकांक आनी जे कोण वयता पळय बसीन तांकां खातीर पेलचीस ओके फकत 5.5 लाख वयर आसता अमावंट 55 सुमार बँक बांदतले आमी टोटल एक पंचायत या हां हय बांदोडे 65 आसा हां तितून पाट जाले पाटी तवाली 50 कितें आसा ओके हे आमचो आमदार बाब सुनील जोळकाराची आयडिया तर लोकांनी घालनाक म्हणलें म्हणून हे बेंचीस घेतले आमी बांदकाम